Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. हे लिफ्ट इरिगेशनची स्कीम आणि आतां हांगा कुळागरांक हेजें पाणी दिता, पण आतां जानेवारी सोंपात येयलो, सो आमकां ते नोव्हेंबर सोंपल्यार पाणी दिता आनी जानेवारी आतां सोंपात येयलो, अर्दो जानेवारी जालो जाल्यार आजून तेंच्यांनी कांयच मेंटेनन्स करूंक ना थंय. आयज आमी बोवाळ करतले म्हणून आयज तेंच्यांनी गाडी धाडल्या, ते पळय कोणाक तरी धाडल्या आतां मेंटेनन्स करपाक. आनी आमी केन्ना शिंपतले? कुळागरां जर आमची पळोवंक गेले जाल्यार सगळीं कोरपोन गेल्लीं आसा, पाणी ना. आनी 2 म्हयन्या पयलीं पाणी पडोंक जाय आसलें, पूण आजून पर्यंत ताका पाणी ना आनी माडयो सगळ्यो कोरपोन गेल्ल्यो आसा. पंपान तें पाणी भरलें रे, फाटल्या एका जर फ्लो येयलो, न्हंयक पाणी येयल्लें तें भितन भरलें रे, तें पंपांनी पाणी पंप हावस हें बुडलें रे. म्हाका सांगा, हांगा जें पाणी भरता, हांगा न्हंय आसा लागीं न्हू, ते न्हंयक लागून पाणी सगळ्याक भरता आनी पंपांनी पाणी वयता. हें केन्ना काम जावंक जाय? नोव्हेंबरांत तरी जावंक जाय न्हू, हें तयार करूंक जाय पंप, ते करिनात. हे इतकें लेट कित्याक करता? आतां 2 वर्सां आदीं बरें नोव्हेंबरांत आमकां पाणी दिल्लें, आतां आमकां इतकें लेट कित्याक केलां कांयच कळना आमकां. निदान हें रोखडें रोखडें करचें आनी आमकां पाणी दिवचें म्हणून आमी आग्रह करता हेंकां. आमी 2-4दा फोन केले, येता 2 दिसांत धाडटा, 2 दिसांत धाडटा असो सायब सांगता, पूण आजून कांय पत्तो ना. आयज तरी येयलें हें मातशें बरें आहा म्हणजे.